मडगांव महानगरपालिकेच्या नोकर भरतीन घोटाळो जाल्ल्याचो आरोप मडगांव महानगरपालिकेचो नगरसेवक घनश्याम शिरोडकरान केला. तशेंच मडगांव आनी फातोड्ड्याच्या आमदारांनी ह्या विशीं स्पश्टताय दाखोवची अशी मागणी लेगीत शिरोडकरान ह्या वेळार केल्या. म्हणून हे सगळें कितें भानगडी ते चलतात, हे टोटली अशें लेबर, अशें स्टाफ कामाक घेवप, कोणाक सांगप ना, विचारप ना, तांची इंटरव्यू ना. जरी वन्स थंयच्यान जरी ते आयले रिसोर्सान थंयच्यान गोवा हांगासर आमची इंटरव्यू जावपा जाय. आनी ते भुरगे येवनी तेच पांच मोजके नांवां एम्पावरमेंट करून नांवां दिवप आनी तेच पांच जाणां घेवप, this is not correct. हें बरें दिसना, पळोवपाकूय बरें दिसना. आनी कितलो भुरगो शिकिल्लो आसा, सगळ्यांक चान्स मेळूं जाय, तांकां इंटरव्यू आपोवपाक जाय, इंटरव्यू जावंदी तांचे. म्हणून म्हाका हेजेर टोटल हांव हेजे अगेन्स्ट. हे लोक म्हणटा ते घेवपा जायना. हांवें सीओकूय सांगलां, हे मॅटर जर हे इमिजिएटली हे कॅन्सल करून हे भानगडी जाल्यार हांव हे कोर्टान वतलो. This is injustice. मडगांवकारांचेर, मडगांवच्या, फातोड्याच्या लोकांचेर, शिकिल्ल्या भुरग्यांचेर हो अन्याय. हे खंयच्याय तरी ह्युमन रिसोर्स अशें गोवा ह्युमन रिसोर्सान खंयच्यान येवं, ताचो इंटरव्यू हांगा जावपा जाय. तांकां घेतलो जाल्यार पयलीं आमच्या हांगासर हें जावपा जाय, मिनिट्स कन्फर्म जावपा जाय.